आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। उत्तर आनी दक्षिण गोंय मेळून जिल्लो पंचायतीच्या 50 मतदारसंघां खातीर आज शेनवारा 20 डिसेंबराक मतदान जातलें। मतपत्रिकेच्या आदारान सकाळीं 8 ते सांजवेळा 5 वरां मेरेन मतदान जातलें। दोनूय जिल्लो पंचायतीन मेळून 226 उमेदवार रिंगणान देंवल्यात। मतदारांचो आंकडो 8,69,356 आसा। हे फावट भाजप, गोवा फॉरवर्ड, आप तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या पक्षां सयत अपक्ष उमेदवार जिल्लो पंचायत वेंचणुकेन देंवल्यात। वेंचणुकेची मतमेजणी फुडल्या सप्तकान 22 डिसेंबराक म्हळ्यारूच मंगळारा जातली। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल ताळगांव पठाराचेर गोंय विद्यापिठाच्या मैदानाचेर आयोजीत राज्य पावंड्या गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्यान राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबयलो। ह्या वेळार जनतेक उद्देशून उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी पुर्तुगीज राजवटींतल्यान गोंयाक मुक्त करपा खातीर आपल्या जिणेचो त्याग केल्ल्या स्वातंत्र्य सैनिकांक आनी हुतात्म्यांक नमन करून तांच्या उगडासाक आर्गां ओंपलीं। विकसीत भारत 2047 करतना गोंय राज्याक 2037 मेरेन विकसीत गोंय करपाचें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंय मुक्ती दिसाच्या शासकीय कार्यावळींत उलयतना गोंयकारांक केलां। गोंयच्या गिरेस्त दायजाक सांबाळपाक तशेंच गोंय नितळ, सोबीत आनी पांचवेचार दवरपाक दरेक गोंयकारान कर्तव्य आनी जापसालदारकेन वागचें अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी समेस्त गोंयकारांक केलां। भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक, गोंयाक विकसीत गोवा करपाक आमी सगळ्या जाणांनी सदोदीत तत्पर रावचे। समेस्त गोंयकारांनी आपल्या कर्तव्याचें जर भान दवरलें जाल्यारूच आमी पळयता की स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, हरीत गोंय हें जावपाक शकतलें। हें गोंय आमकां ज्या स्वतंत्र सैनिकांनी स्वतंत्र करून आपल्या प्राणाची आहुती दिवन आमच्या कडेन सोंपयलें तें गोंय फुडल्या पिळये कडेन दिता आसतना तितकेंच स्वच्छ दवरचें, सुंदर दवरचें, हरीत दवरचें आनी त्या फुडल्या पिळगे कडेन आमी दिवचें। सुवाळ्याक महसूल मंत्री आत्नासियो मोन्सेरात, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, मुखेल सचिव डॉक्टर व्ही कांडवेलू, एडव्होकेट जनरल देविदास पांगम, हेर सरकारी सचिव, अधिकारी, विद्यार्थी आनी नागरीक उपस्थित आशिल्ले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विकसीत भारत आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या स्वयंपूर्ण गोंयची सपनां साकार करपा खातीर गोंयच्या सगळ्या लोकांनी एकठांय येवन फुडाकार घेवप गरजेचें अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी काल गोंय मुक्ती दिसा प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना सांगलें। मात वेंचणूक आचार संहिता आशिल्ल्यान तांणी अधिकृत भाशण करूं ना। भारत एक सुपर पॉवर आनी संवसारांतलो सगळ्यात बरो देश जावचो ही सगळ्या देशांतल्या लोकांची इच्छा आसा आनी ही इच्छा पुराय करपा खातीर यत्न करचे पडटले अशें तांणी सांगलें। दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासन इमारतीच्या आवारान गोंयच्या 64व्या मुक्ती दिसा निमतान बावटो उबारल्या उपरांत कामत हांणी मानवंदना स्विकारली आनी उपरांत पुलीस पंगड, होमगार्ड आनी एनसीसी कॅडेट आनी इश्कोलांतल्या विद्यार्थ्यांची आनी उजो पालोवपी दळाच्या पंगडाच्या परेडीची पळोवणी केली। भाजपचे नवे राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष म्हूण नितीन नवीन हांची हालींच नेमणूक जाल्या। नितीन नवीन हांकां गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी गोंय भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी परबीं भेटयल्या। भाजपची विचारसरणी आनी पक्षांतल्या ज्येश्ठ फुडाऱ्यांच्या मार्गदर्शना खाला बऱ्यो कार्यपद्दती नितीन नवीन मुखार व्हरतले आनी विकसीत भारत करपाच्या नदरेंतल्यान काम करतले असो विश्वास दोनूय मानेस्तांनी ह्या वेळार उक्तायलो। पणजे भाजप मुख्यालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले। राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया हांकां गोंयची खेळां मळावेली साधन सुविधांची उदरगत करची अशी मागणी करपी निवेदन भेटयलां। ह्या निवेदनाच्या माध्यमांतल्यान तानावडे हांणी तायक्वांडो, बॅडमिंटन, टेबल टेनीस, स्क्वॉश, पिकलबॉल ह्या खेळांत भारताची कामगिरी स्थिरपणान सुदारत आसा आनी गोंयांत वर्सान वर्स जायते प्रतिभावान खेळगडे तयार जाल्यात अशें मंत्री मनसुख मांडविया हांच्या नदरेक हाडलां। गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान कांय बदलां सयत 12वेच्या परीक्षेचें अंतीम वेळापत्रक नव्यान जाहीर केलां। ही परीक्षा 10 फेब्रुवारी ते 27 फेब्रुवारी 2025 मजगतीं जातली। ह्या परीक्षे संदर्भांतले सगळे नेम आनी अटी मंडळान आपल्या संकेतथळाचेर जाहीर केल्यात। परीक्षा दर दिसा सकाळीं 9:30 वरांचेर सुरू जातली। गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण काल पणजेन चडांत चड तापमान 32.7 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 18.1 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां। गोंय आनी चंदीगड हांचे मदली कूच बेहार
ट्रॉफी सर्तींतली 4 दिसांची मॅच अपेक्षे प्रमाण बादाबाद उरली. पर्वरेच्या GCA अकादमी मैदानाचेर मॅच जाली. गोंयांक बादाबाद उरिल्ल्यान 1 गूण जाल्यार चंदीगडाक पयल्या डावान आघाडी घेतिल्ले खातीर 3 गूण फावो जाले. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळा 7 दिसांक.